मिसाईल या कितें ड्रोन खबर ना त्यांचा आवाज येतालो सारको कळटालो आवाज. येस पूण असो बोवाळ कसलो काय अजूनही जावंक ना हांगा. पूण ते टीव्हीर दाखयता हांगासर इतले हे जालें ते जालें इतले हांगासर कोणाक काय ना पॅनीक जावपाची कोणीच गरज ना. पूण अजून काय जावंक ना सुशेगाद आसा आमी सुशेगाद चल्ला देवा कृपेन. हॅलो गायज आणि आयज सकाळ सकाळची तुमकां अपडेट दिवपा म्हटल्यार आयज काल तुवें म्हाजो व्हिडिओ पळयलेलो आणि आयज सध्या सिच्युएशन सेम तशेंच आसा. काय इतलें हें जावंक ना चड वाडोंक ना काय ना कित्याक सद्याक पळय काल राती आवाज येतालो कित्याक आमी रातचे खबर आहा सगळें शांत आसता पूण आवाज येतालो ते मिसाईल या कितें ड्रोन खबर ना त्यांचो आवाज येतालो सारको कळटालो आवाज. येस पूण असो बोवाळ कसलो काय अजूनही जावंक ना हांगा आणि आमी सगळे सेफ आसा अजूनही बरे आसा. पूण हांगा इस्कॉलाक बी सगळ्यांक हॉलिडे दिल्लेली आसा कुयटा जाल्यार इस्कॉलाक बी सगळ्यांक हॉलिडे दिल्ली आसा. येस आणि आतां हांव भायर सरला म्हाका सध्या आतां कितें सामान जाय आसलें रांदपाचें सामान ना म्हणून आतां सुपर मार्केटान कित्याक लोकूय म्हणटा सगळें बंद आसा तशें कांयच ना सगळें चालू आसा हांगा आनी आमी सुशेगाद आसा. ओके तर चल तुमकां दाखयता रस्त्यार कशे लोक आसा ना कितें तें सगळें दाखयता तुमकां. ओके पळय गायज हांगासर सुशेगाद आसा कांय टेन्शन ना कसलें टेन्शनूच ना. पळय लायफ गोज ऑन म्हणटा तशें हय कोण ते टीव्हीर दाखयता हांगासर इतले हे जालें ते जालें इतलें हांगासर कोणाक काय ना पॅनीक जावपाची कोणीच गरज ना. कित्याक म्हाका आयजूय सकाळीं म्हाका खूब जाण फोन करतात कितें अजूनय तुमचें जावंक ना हांवें बाबा चल्ला पळय आसा नॉर्मल लायफ. आयज तुमकां ट्राफीक कित्याक चड दिसती पडना आयज हॉलिडे डिक्लेअर केल्या इस्कॉलाक बी ताजे खातीर तुमकां चड ट्राफीक दिसती पडना हांगा पळय नाजाल्यार ट्राफीक दिसती पडटा तरी तुमकां गाडयो पळय खूब गाडयो दिसती पडटल्यो पळय येता वयता ते. ऑल गुड पूण आयज मातशें क्लायमेटूय हें आसा मातशें मडी क्लायमेट आसा डस्ट आसा क्लायमेट. आनी हांव भायर चल्लों कित्याक म्हाका मातसो सुपर मार्केटान वचपाक सामान घेवपाक कितें रांदपाक काय नाशिल्लें पूण आतां घेवया म्हटलें ताजे खातीर भायर चल्लोलो हांव. पयलें काय टेन्शन घेयनाका कितें आसा जाल्यार हांव रोकडो अपडेट करता तुमकां कितें चडूच जाता जाल्यार. पूण आजून काय जावंक ना सुशेगाद आसा आमी सुशेगाद चल्ला देवा कृपेन देव आसा आमच्या फाटीं कसलें टेन्शन घेवपाची गरज ना. ओके तर हय तुमकां दाखयता आतां सुपर मार्केटूय दाखयता हांव वयता तें चालू आसा पळय. लोक म्हणटा हें शॉर्टेज आसतालें तें शॉर्टेज कांय शॉर्टेज ना सगळें बरें आसा सुशेगाद आसा तें दाखयता तुमकां मुखार. गर्दी पळया कितली आहा ती हांगा तशें कांय पॅनीक जावपाचें ना लोकांची एज रेग्युलर लायफूच चालू आसा. हे पळय सायरना आवाज तुमकां कितलो आयकपा येता खबर ना. हे पळय आवाज येता जाल्यार पळया चॅक करा पूण सायरन सगळ्याक चालूच आसा सायरन.